tell us if certain apples not here as compared to which is other than the sea salt saranja. I am so expert organizers of Mithapia Kati, Pinati Kora, Taran, Chaman, and Chaharan. Non Mari Gupin Gulene Sanapochet, I saw Sramade to Sadan Sadatuba Pujizo. Again, Marida, Chimaya, Mithapia Kati, Pinati Kora, Taran, Chaman, and Chaharan. Non Mari Gupin Gulene Sanapochet, I saw Sramade to Sadan Sadatuba Pujizo. Again, Marida, Chimaya, Mithapia Kati, Pinati Kora, Taran, Chaman, and Chaharan. जिवो दिव आमचे मदे आसा ताका आमी आर्गां दिनवासान वाखाण दिवया आलेश मिगेल फेर्नांदीस ह्या भावाच्या जिविताच्या देणे खातीर तुमकां मिकायला सगळ्या भुरग्यांक करच्या ताका आमी देवाचे आदीन करूया. आलेश मिंगेल हे आमच्या बाक आमचे मदलो देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाचे आपोवन व्हेलो आमचे मदलो काडलो म्हूण आमी दुखी जाल्यो. हो करून तुमी मिकायला मारियो आविटो रॅडी तुमची फ्रँकलीन मालनेत रुबी आणि सगळी गोडशी आलेशाची बाब होईनी. पूण तो सर्गींचो बाप तुमकां उलो करून म्हणटा कश सोंसतेल्यानो वजन भोगतेल्यानो दुखींक सुस्कारतेल्यानो म्हजीशी याद हांव तुमकां समाधान करतलो हांव तुमकां विसव दितलो हांव तुमच्या दुखांत पेकोणी लायतलो
तोरी आमच्या दुखांताची गोठाय आमका मेळू एंदू क्रिस्ती मनान आमी सोसू आणि त्याच बरोबर आमच्या बाळा खातीर आमी आता बापा प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा आमच्या बो मोगाळ बाप्पा काकुतीन आमची मागणी ऐकून घे आदेश मिंग्याव तुझ्या चाकराच्या आत्म्यान या संसारांतलो बाय सोडून तुवें फरमायलाय ताका स्वर्गींच्या सुखाक पावय तुका रूप रूप पडयोंक सासनान तुका वाखाणूक आपले घरकारणी भुरग्या कुटुंबा आणि आमचे सगळ्यांचे पासत विनंती करू तू ताका हे बाग फावो कर आणि एक कुटुंबाक तोपतेनी भुसवून गोठाय दीर बॉर्डी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी प्रार्थुया काकुतीच्या बापा असुर भुजवणींच्या देवा तू शास्त्रीक मोगान आमची जतन करताय आणि मोरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडांत पावयताय दुकान सुस्कार केल्या तुझ्या चाकरांचेर इकायला तुझ्या भुरग्यांचेर कुटुंबाचेर तुझी दिस्त घाल तुझी पेकोडी लाय तांचे ओडले दुखी तुझी भुजवून गोठाय दीर बॉल्डी आम्ही कालतेपोनी हे प्रार्थना करता सर्वेस्परा जा तू या कुटुंबाचो आश्रो बोर गोठाय दिला हे दुखाच्या काळोखान विलापाथम तुझ्या मुखामोडाच्या उजवाडाक आणि शांतीक हे कुटुंबाक उबार तुझ्या पुतान आमच्या सुमयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि पुनर्जिवन जाऊन नवे जिवीत आमकां दिले देखून आम्ही ताचे सोरशी धावोशी कोर आणि या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सोर दुखां पुसून वेतली तुई आमच्या भाव बाराबोर हे आमच्या भाव कोडे आमकां एकवटाय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी बापा हे कुटुंबात हे व्हडले दुखी जेजू तुझ्या रोगतान विजयी धुवून काड त्या दिरान बोडान तांच्या काळजांनी असलो विश्वास उपजय की हो तिचो घर निकायलाचो घरकार ताच्या भुरग्यांचो बापूय भाव घरचो सोंपला व नव्या जिविता भर सरलो म्हणून असल्या विश्वासान दिरान बोडान त्या भर बाप आणि तूं त्या पवित्र आपलो असेल Yeah.
Chibidato suru dunia hamka murgya wat nahakoi tuchar rajan dvor nabavoi ronantum korop dunia Chibidato suru dunia hamka murgya wat Nahakoi tuja rajan dvurna bavoi Bapachi animpudachi animpovitra atmenche navi Amcha somya Jesu Krista ji kurpa devacho mog animpovitra atmenche ek bot tumche sabhyasu बांबुली नो सदांस मोरणांच्या दिसाक जांबडी घालता पाद्री पण आज दोव्यांगोस्त्र आमी आल्तराचेर पडयता कित्याक आमी पासकांच्या आठवड्यांत आसा पवित्र सभा जेजूच्या पुनर्जीवनपणान संतोसता आनी हो संतोश सगळ्या क्रिस्ती मनशांचो देखून मरून पुनर्जीवन जावन जेजूच्या पुनर्जीवनपणान आमी भागीदार जावं आमकां सगळ्यांक हो शेवट आसा हे आमचे अत्रेक हे आमचे आवडे असल्याच अत्रेकांनी आलेश आमचो भाव ह्या संवसारांत जियेलो देखून जेजूच्या पुनर्जीवनपणान ताका वांटो मेळूं आनी सासणीक विसव ताका फावो जावो म्हूण ह्या मिसा बलिदानान ताचे पासत मागुया ताच्या मरणाक लागून दुखी जाल्ल्या ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक ताच्या पोतिनीक पुतांक आनी घोच्च्यांक जेजूची उजवण मागुया आमी वसप म्हूण ओडकून घेवया आमच्या गुन्यांवांचे देवा आनी एकामेका लागीं भोगसणी मागुया देवाची काकलुती गुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सरपोत बेदार देवाक आनी तुमकां भावां भोडीन म्हाजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान अमजो अपराध अमजो अपराध अमजो बोड अपराध हे पासत भगिवंत सदांसांक वार मरी सगळ्या देव दुदांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भोडीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपोत बेदार देव आमचे काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवं आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पोत बेदार देव बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तूर वय बाबा बसत आमी तुका वाखाणटा सुमया जेजू क्रिस्ता बाबाचे एकल्याच पुता सुमया देवा देवाची शेडे तूं संवसाराचे पाप काडाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्मीय सांगाती देवा बाबाची मोय मेन जेजू क्रिस्ताक एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं इश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया ओमोर देवा आमच्या बाबा आमची मागणी दुलोबायेन आयकून घे तुजो पूत मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तीर भावार्थान सत्मान जावं ताच्या पुनर्जीवनपणान आलेश आमच्या बाबाक वांटो दी आनी आमचोय भरवांसो अदीक तीर कर आमच्या समया तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुज्या सभेन पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप पेद्रू इकरा बरोबर उबो रावलो
आनी वोडल्यान असो उलोयलो. जुदेवानू आनी जेरुजाल्यांत वोस्तेक आसलोल्यानू हें जाणो जायात आनी हांव सांगतां ताका चीत दियात. देवान तुमचे मोदे नाजारेचो जेजू आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण दाखयलो. तो तुमचे मोदे आसलो तेन्ना ताजे उदेशी देवान ओचोरयां आनी विजमितां आनी खुणां केलीं. ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपले थारायलोले येवजणे पोरमोणें सगळे आदी फुडेंच जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो. आनी समूर्त नासलोल्या मनशा उदेशी तुमी ताका खुर्सार खिलावन जिवेशी मारलो. पूण देवान ताका मोरणाच्या बांदपासांतलो सोडून पुनर्जिवंत केलो. कित्याक मोरणान ताका आपल्या चोपक्यांत दवरूंक केन्नाच घडोवंक नजो आसले. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदीच हालो ना. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा, म्हजी खूड पोरयान सवस्कायेन सुस्त जातली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो न्हय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोंडांत कुसूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. बाबा भयणांनो, हे म्हज्यान तुमकां खात्रेन सांगू येता की दावीद आमचो पोर्जापोती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पोरयान आमचे मोदे आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले संस्थेच्या एकल्याक आपल्या शिवसनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिल्ले म्हूण तो जाणो आसलो. देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनर्जिवंतपण आदी फुडेंच पळयलें आनी पोरगोट केलें. देवान नरकांत सांडूंक ना तो होच, देवान फोंडांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केलो आनी आमी सगळे ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो देखून बासायलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावन दी, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता. सगळीं म्हणुया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. सबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां. रातचे पोरयान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालो ना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा, म्हजी कूड पोरयान सवस्कायेन सुस्त जातली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदें सोडचो न्हय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो न्हय. सबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सुख. सबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो,
संतोषी आणि आनंदभरीत जाऊया. अस्तुऱ्यो भिवन भिवन आणि व्हड खुशालकायेन वगत मोडी नासतना समाधी सरशिल्ल्यो कड सरून धावी धावी ताच्या शेसांक कोडीत करून गेल्यो. आणि अचेतच जेस तांकां मिळूंक आयलो. ताणें म्हणें, नमन तुमकां. आणि ताणीन लागीं सरून आणि ताचे मुखार सडपटून ताचे पांय धरले. तेन्ना जेसन तांकां म्हणें, भिवं नाकात, वचून म्हज्या बाबांक गालिलियाक वचात म्हूण सांगात, थंय ते म्हाका देखतले. त्यो वेतोच चौकीदारांतल्या थोड्यांनी शारांत येवन घडलेलें तितलें मुखेल याज्ञिकांक कोडीत केलें. हाणीन जाणट्यां बरोबर जमात करून एक थाराव घेतलो आनी शिपायांक खूब दुडू दिवन म्हणें, तुमी लोकांक अशें सांगात, आमी न्हिदलेले आसतना ताचे शीस रातियां येवन ताका चोरून घेवन गेले. आनी हें बी राजपालाच्या कानार पडत आमी ताका समजायतले आनी तुमचेर कांयच जोड येन अशें करतले. शिपायांनी दुडू घेतले आनी शिकयतल्या प्रमाणे केलें. आनी ही खबर जुदेवा मदें आयचो दीस पर्यंत चलत आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. बाबा बुडीन जेजूच्या पुनर्जीवनपणांचे पोरबे दिसा उपरांत आमी सदांच आमच्या इगर्जांनी आलतारचेर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची इमाज पळयता. आनी ते इमाजीच्या हातांत बावटो आसा. हो बावटो जेजू फोंडांतलो उडटा आसतना घेवन भायर सरोंक ना. म्हणून हो बावटो ताच्या हातांत पवित्र सभा दाखयता. कित्याक इगर्ज मानून घेता की जेजू फोंडांतलो उडटूच ताणें मरणाचेर, काळोखाचेर, पातकाचेर आनी वायटाचेर जैत व्हेलें, झूज केलें, झुजलो आनी जैतीभोंत जालो. स्वताक नितीक आनी प्रमाणीकपणाक गोबाय दिवच्याक हो बावटो खरें म्हळ्यार जेजू आमच्या हातांनी दिता आनी आपले गोबाय जावपाक आमकां पाठयता. हें सत आज देवाच्या उतरान पडसळटा. बाबा बुडीन जेजू पुनर्जीवन जातच शिसांचें जिवीत सारकेंच बदल्लें. There was transformation in their lives. ते वेगळेच झाले आनी इतले जेजून भरले की ते जेजूच्या सता बगर दुसरें सत उलयनासले. देखून जोडी मोडी ते शिपडले आनी हें सत परगट करूंक लागले. देखून आज भाग्यून पेद्रू काय बरे भाशेन जदेवा लागीं उलोवन सांगता, आपल्या चाकराक नरकांत सांडूंक दिवंक ना आनीक माकलोल्या कोणांक कुसूंक दिवंक ना अशें दाविदान बाकीत केल्लें तो वोच कोण तो जेजू क्रिस्त. हाची गजाल जुदेवा लागीं उलयता, पोटतिटकेन तो उलयता, भियेना उलोवपाक. कित्याक ताचें जिवीत बदल्लें आसा. पुनरुज्जीवन जेजूंत बदल्लें आसा. देखून तांकां जेन्ना आडायतात, पुरो करात, बंद करात, उलोय नाकात, हें सत सांगिनाकात लोकांक, ते म्हणटात आमी जें कितें आयकलां, जें कितें आमी सांचपिलां, जें कितें आमी पडयलां, अणभवलां, तें आमच्यांनी परगट करिनासतना रावंक जायना. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता की अस्तुऱ्यो फोंडाशीं गेल्यो आनी थंयसर जेजू फोंडांत ना अशें आमी कालच्या दिसाक सून आयकत येता. त्यो मागीर जेजूकूच भेटतात. जेजूक गड्डरून रावतात तेन्ना जेजू म्हणटा, हांगा रावं नाकात, वचात आनी म्हज्या शिसांक भेटात आनी तांकां कळोवया तुमच्या मुखार हांव येतलो. जेजूचे शिस भावंबळीन हें सत परगट करीत रावले. पूण मागीर आयचे शिव वर्तमानांत आमी आयकता, जेन्ना ही गजाल लोकांक आयकूंक येता तेन्ना फुडारी भियेतात आनी ते दुबाव बीन कितले वावुरले जेजूक बंद करूंक. कितल्या भासांनी तेणी तोजबितो केल्यो
जेजूक आडावपाक हें सत बंद करपाक पूण जेजू आखरेक मोर्नाक पासून झुजलो जैती बंद जालो आतां ताचो निमाणो उपाय ते पयशे दितात कोणाक आनी मागीर हे पयशे व्हरात आनी न्हू लोकांक सांगात तेका राती चोरून व्हेलो ताच्या शेसांनी आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा आयज पासून जदी लोकां मदें ही खबर चलता तो जिवन जावंक ना तो चोरून व्हेला शेसांनी तेची कूड काडून व्हेली चोरून ही गजाल आमची गजाल कसली भाव भयण जेजूक चोरून व्हेलो जेजू फोंडांतलो नान जालो खंय गेलो दोर भावार्थ्याच्या काळजांत रिगलो देखून जसो शेसांच्या काळजांनी जेजू रिगलो तसो जेजू हो पासकांचे पोरबेनसून आमच्या काळजांत रिगलेलो आसा देखून आमकां जेजू हो बावटो आमच्या हातांत दिवन आमकां पाठयता स्वता नीती आनी प्रमाणीकपणाची गजाल संवसारान परगट करच्याक पूण भाव भयणू ह्या आयच्या काळार आज कितलेच जाण येता दुडवांचो पोटलो घेवन हो घे रावात सत परगट करिनाकात फोटी मारात कितेंय करात आमी पयशे दिता तुमकां लोक पयशे घेता इलिसांवचे दीस लागीं पावता म्हणटू दुडू घेता आपणाचो फायदो पडयता आनी हे तरेन भाव भयणो खरी मुल्यां खरी सत्तां द वेल्यूज म्हणटा ते हें सगळें भाव भयणो सोडून दिता आनी तें कोणशाक मारता देखून लव ऑफ मनी इज द रूट कॉज ऑफ एवरी इवल म्हणटात दुडवांचो मोग जावन आसा सगळ्या वायटाचें मूळ आनी कारण दुडवांचो दुडू वायटाचें मूळ आनी कारण न्हय पूण दुडवांचो मोग देखून आज दुडवांच्या मोगाक लागून भाव भयणो आज क्रिस्ती मनशान पासून आपणाची क्रिस्ती व्हडवीक ओगडायिल्ली आसा पयशे घेयात पयशांचे आशेक लागून आज क्रिस्ती व्हडवीक भाव भयणो सांडून दिल्ली आसा आमी पासकांची पोरजा होय वी आर इश्ट पीपल भागीवन आगुस्तीन आमकां शिकयता एन हालेलुया इज आवर सॉंग आमी पासकांची पोरजा हालेलुया आमचें गीत हे 50 दीस पासून हालेलुया हालेलुया गायन करतले आमी पूण हें गायन करता हांव तेन्ना भाव भयणो आमच्या काळजांतसून तो आवडो आसूंक जाय हांव क्रिस्तांव म्हणून स्वताक नितीक प्रमाणीकपणा पासत जो जेजू झुजलो देखून ताच्या हातांत तो जैताचो बावटो आमी पडयता हें झूज आमचें आमी करूंक दोर एकल्यान वावरूंक जाय कसल्यो आडकोड येयल्यो पासून जाल्यार दुडू पासून दुसऱ्यांनी दिले जाल्यार आमी भाग्यून पेद्रू सारकेले ताच्या शिसां सारकेले पोट तिडकेन जेजूक परगट करिनासतना रावचें ना आज आमी संपलेल्या भावाचो आलेशाचो उगडास करता आमच्या जिवितांत भाव भयणो झूज चलता आनी हें झूज एके वाटेन जेजू क्रिस्ताची मुल्यां दुसरे वाटेन संवसाराच्यो फटोवण्यो संवसाराच्यो बुलोवण्यो ह्या दोनांय मदें क्रिस्तांव मनीस झुजता सगळीं आमी झुजता होय भाव असल्या झुजाक सांपडलो आनी अशें घडटा आसतनाय बी तो वावुरलो ताणें प्रयत्न केले ही मेड एफर्ट्स प्रयत्न केले जाता ते भाशेन जेजूची स्वता मुलयां जियोंक आनी ही मुलयां आपणा सवें आसलोली आपल्या कुटुंबान पयले सुवातेर आनी भोंवतणच्या मदीं करून जंय जंय ताचो वावर चलतालो त्या वावरा जाग्यार ती पुरगूट करूंक तो वावुरलो ताचें कुटुंब ताचे कुळल्यान बरेपण मेळ्ळां त्या खातीर आज देवाक दिनवासता आनी आमी सगळीं हांगासर जमा जाल्यां जाल्यार ताच्या कुटुंबा बरोबर ह्या भावा पासो देवाक दिनवासो देखून ताचें जिवीत आमी ह्या वेळार देवाक उबारता ताचे बरेपणाचेर नदर घालून देवान ताची काकलूत करची म्हणून मागता परसबर असोकताय मनशाक आसा देखून ह्या मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना जंयसर आमकां पातकांचें बोक्सणें रावता आमी ह्या वेळार आमच्या पातकांचें बोक्सणें मागता तेन्ना हेय भावाक ताच्या चुकींतलो ताच्या कुडींतलो भोगोस म्हूण आमी ह्या वेळार मागुया आनी सगळीं आमी ह्या संवसारान अजून जिवीं आसा ती आमी मोरोबेर जेजू क्रिस्ताचो जैताचो बावटो हाडान धरून क्रिस्ताचीं मुल्यां सदां ह्या खातीर जियोन जेजूक आमी पुर्ते गोबाय जातले म्हणून ह्या वेळार देवाक वास दिवया Thank you.
उबी रहा बाबा बड़ी नव मजे तुम्हें बलिदान सरपोत बिदार दे बाबा मानता तसले जाओ मन मगत दयाड बाबा आम देणी घे आणि तुझी काकलूत आमकां दाखय तुझ्या पुताच्या उपरमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फाबो करताय तशेंच आलेश आमच्या बाबाक ताच्या वय बाबांत वांटो घेवंक फाबो कर हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वाडत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेसू जालो आमची पासकांची बोली तोच तो दुलोब निरोपराधी मेंढ्रो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनू जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दरबार निरंतरीन गायतात तुजे मुखार तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशयेन कश्ट मरोण सोसूंक वेच्या आदीन ताणें हुंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तीच पोरीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरारचें हें रगत हातकांची भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हजे उगडास साक करात बाबडदाचो गुट परगटू येया
जेजूच्या मरणांचो आणि पुनर्जीवनपणांचो आम्ही मुक्तीपणे उगडास करता आणि वो जिवीताचो हुंडो आणि सर्वणचे कालचो तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता हांव सोरेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी फेरांव आमच्या गोवंडी बापा आनी सगळ्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय सोरेस्परा तुज्या चाकरा आलेश फेर्नांदीसाची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनून जिवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोळजोडीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्यवान दंदूत आनी सगळीं तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ह्याच जेजू वरवीं ह्याच जेजू सांगता ह्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापाक सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक भावंबळीनो आमच्या संपलेल्या बाबान आमच्या बापाय मागणें कितलेच फावटी जियेता आसतना म्हणलां तें ताणें आपल्या कुटुंबा बरोबर म्हणलां आपल्या भुरग्यांक ताणें शिकयलां आज ताचें कुटूंब ताचे पासून तें मागणें करता कित्याक ताच्यान तें मागणें आतां म्हणूंक जायना देखून ताच्या कुटुंबा बरोबर आमी बी हें जेजून शिकयल्लें मागणें ताचे पासत म्हणटना ताणें आशिल्ली सडवण ताका फावो कर म्हूण मागुया आनी आमकां हे संवसारांत जिवी आसलेल्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर आमची नदर दवरून वावार्थान जिवंक शिकय म्हूण मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास्त आसा आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां धाडणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता तर आमकां चौदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर डिस्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां सोमियाची शांती सदांकाळ तुमची सवय आसूं एकामेकाक शांती दिवया मरतल्याक आपलें सासुणीक जिवीत भासयता आनी रडटल्याक आनी दुकान पडलोल्याक आपली बुजवण दिता तो जेजू हो ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणांत वांटो घेता हांव तितली आमी सुभागी सुमिया पण म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
विराविया बो बरिया बापा चिजच्या मरणानी पुनरुज्जीवनपणांचो संस्कार हालीश आमच्या भावापासत आम्ही आतांच भक्तीन समोर उमला ताचे वरवीं तुजो सासणीक उजवाड आनी शांती भोगूंक ताका पावय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता चिजचे नावी मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबार्थ्यांचे चाली प्रमाणे पाळटना दुनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया ह्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गान पुनरुज्जीवनपणान हो विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जोम्यांत मेळोवं अशे मरणांच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटून बाबा लागीं राज्य जावन बोऱ्या घुंड्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फाबोस जावं Oh.
शासनाचो विसव सर्वेस परा ताका लाभय बोधय हाड बापा आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करता जेजू तांय मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता कोणूच जिवंत जातलो म्हूण थीर भरमाशान फाती येता ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चाकराक साबार देणेनी तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनांची आनी क्रिस्तांय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तुका आकृतीन मानून घे तुज्या चाकराक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत वचून आसांव तीं वावडत्याच्या उतरांनी एकामेकाक उजवण दिवशीं कर अशें जेजू सभेन पावून तुजे सांगाताक आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जियेवं क्रिस्त आमच्या समया वरवीं देव दो तुका भोयकुटान की भोवन बोरू तुज्या येण्या वेळी रोख साक्षी तुका स्वागत करू आनी सर्गींच्या जेरू जाल्या शारांत भोरून पावो सिमतेरीन वचूंक भायर सुरू
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तीन दिसपणान विसो घेवन तुझे विश्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडी निकिपूंक ते उपकारतात, तरी पुनून जिवनपणाचो बरवासो वडयतात. हे आमचें प्रार्थन मानून घे. ह्या फोंडान तुज्या चाकराक मिंगल फेनान्साक शांत विसो मेळूं. तूंच आमचें पुनून जिवनपण आनी जिवीत, देखून ताका पुनर्जिवंत करतोच तुज्या मुखार मुखामळाचो उजवाडान सासनीक प्रकाश भोगूंक ताका पावय. तूं जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या भावाक, मिंगेलाक, आलेशाक ह्या जिवितांतलो आपणा सोरशीं देवान आपयलो देखून मातयेचे केल्ले ताची कूड आमी मातयेक लायतां. पूण मेल्ल्यांतलो प्रोतोन जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपली कूड सारकी अविनाशी कोत्तलो. देखून आमच्या भावाक आलेशाक सोम्याच्या आदीन करूंया. सोमी आपल्या शांतीन ताका वेंगोंक आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनोन जिवन करूं. आमच्या भावा आलेशा पासत आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हटलें, हांव पुनोन जिवनपण आनी जिवीत, म्हाका सत मानतात तो मरत जाल्यारूय जियेतलो, आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनीक सासनांक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोमया, आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यान जिवंत केले, आमच्या भावाक आलेशाक सासनीक जिवीत दी. आपले पाप रोडटेल्या चोराक तुवें सोर्ग भासायलोय. आमच्या भावाक आलेशाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या भावाक आलेशाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंतांच्या जोम्यान ताका एकठांय. आमच्या भावाक आलेशाक तुज्या कुडीर रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय, ताका तुज्या सर्गीचे जेवणांत बसोय. आमच्या भावाच्या आलेशाच्या मोन्ना वरवीं आमी दुखेस जाल्यांव भावताच्या बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बरवाशान आमकां धीर कर. तुज्या लागीं प्रार्थना आयकम. सरेसपरा आमी तुज्या लागीं प्रार्थतांव. तुज्या मेल्ल्या चाकराक आलेशाक ची काकूत कर. आपल्या कोन्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थान ताय एकवटाय. त्याच परी तुज्या काकुतीन स्वर्गी आनी देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमी आतां आनीक फावट जेजून शिकयलें प्रार्थन आमच्या मेल्ल्या भावाच्या आत्म्या पासत म्हणून मागूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरार आमकां दी आनी आमी आमचेर घेतलेल्यांक शिता तशी आमची पात्रां घोस आनी आमकां तायडीन घडून दिवं नाका, वायटांत ती आमकां निवार. नमान मरे कितें बोलले हे सरस्वर तुजे टाय आसा, स्त्रिया मदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूज जेजू. भगवंती मरे देवाची मयी आम बापी आदी नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन. सरस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोद पदे दाद देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सासनाचो विसव सरस्पर ताका लाभोय. निरंतरी प्रकाश ताचेर पंखोय.